शेतांचो वेव्हार बंद, रजिस्ट्राराक निर्देश, कायदो बेगीनच लागू. शेतकी बिलाचेर मुख्यमंत्री हेड ऑन. बिलाक विरोध करतल्यांकूच खंय शेतां विकूंक जाय, विरोधकांनी सांगिल्लें जाल्यार हॉर्टिकल्चरूय जोडूं येतालें. विडी धरणाचें काम बंद करपाक महाराष्ट्र तयार, चीफ इंजिनियर स्पॉटार वचून आयला म्हणटा मुख्यमंत्री. आयचे घडयेक तांचे कडेन परवानगी ना, गोंय सरकाराचो पत्र वेव्हार. धावेच्या कोंकणी पेपरांतल्या चुकांचो बोर्डाच्या भुरग्यांक हुस्को. भुरग्यांक मार्कांच्या फरका विशीं पालकांचेर ताण. बोर्ड म्हणटा एकूच चूक आसा, ताचो मार्क भुरग्यांक मेळटलो. पणजेत परत महा ट्रॅफिक जॅम. परवोर सावन सुरू मेरशे सर्कल, रायबंदरा कॉजवे, पाठ्यार कदंबा सर्कल, ट्रॅफिकूच ट्रॅफिक. म्हापशेच्यान पणजे पावोवंक कमीत कमी 2 वरां. पर्रीकार वेलिंगकार तेन्नाचे संघाचे कार्यकारिणीचो इगो माध्यम आंदोलनाक बादलो. इशू अजून सोंपना, इंग्लिशी ग्रांट आसमेरेन सोंपचो ना, सरकाराचेर चेपण हाडूंक नवें आंदोलन, लेले उलयलो. कोमुनिदादीची जमीन तांचे परवानगेन भौशीक प्रकल्पांक दिवची म्हूण कायदो दुरुस्ती स्पश्ट. मुख्यमंत्री म्हणटा आदी कायदो समजून घेयात, मागीरूच विरोध करात. कार्लुसाची व्हॅन्जी कन्सल्टंटाचेर जाप. आपणे कोमुनिदाद कोड दुरुस्ती विशीं कोर्टाची निवाडे आनी कायदेशीर भुमिका स्पश्ट केल्या. फटी मारून विधानसभेची दिशाभूल करपी आपूण न्ही. ताळगांव भशेन पणजे बाबूशाची वोट बँक मूळ पणजेकारांचे कोत ना. उत्पल म्हणटा अनफीट पुताक महापौराचे खुर्चेवेल्यान देंवोवचो. उत्पलाची फॅमिली राजाचेर चढाई. आता प्रायमरी पावंड्यार स्कुलांनी फिजिकल एज्युकेशन शिक्षक. साखळे तार माता भिले सुर्ला सरकारी हायस्कुलाच्या बाल आनंद मेळाव्यात मुख्यमंत्री उलयलो. खेळा मेळार बेशिस्त खपोवन घेवचे ना, जांकां काम करपाचें ना तांणी कारवाय जावचे आदींच समजून घेवचें, खेळा मंत्र्याची शिटकावणी. खेळा ग्रावंडाची वेवस्था थंयचे कोचाची, मंत्री उलयलो. देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 3641, ऍक्टिव्ह केशी 20,219. गोंयांत 169 नव्यो केशी, ऍक्टिव्ह केशी 795. सब होगा चिंता मत करो. भाजपाचो राष्ट्रीय सरचिटणीस BL संतोषाची कॅबिनेट रिशफलाचेर जाप. संतोषाची गोंयांत धांवती भेट. काल राती दाबोळे विमानतळार जालो लँड. सकाळी कर्नाटकाक वचपाक सरला भायर. G20 निमतान गोंयांत आयिल्ल्या राष्ट्रीय मिडिया सेलाची पीए धारबांदोड्या पोन्ने गोंया खोर्ले पीएससीची पळोवणी. दर्जेदार वैजकी सुविधां खातीर गोंयचे भलायकी सेवेची तूस्त. पोन्ने गोंयची basilica of Bom Jesus church ट्युरिस्टां खातीर आज सावन आयतार मेरेन बंद. पवित्र सप्तका निमतान धर्मीक गजाली करपा खातीर ट्युरिस्टांक एंट्री बंद. गोंयांत 7 आनी 8 एप्रिलाक पडूं येता शिपडून पावस. गोंय वेधशाळेचो अदमास. 7 तारखेक येलो अलर्ट. गडगड जगला मारून पावस पडपाचो अदमास. नौदळाच्या जवानां खातीर 13 एप्रिलाक सकाळी 9 ते दनपार 1 मेरेन मुरगांव हेडलँड सड्यार फायरिंगाचो सराव. दर्या वटेनच्यान 15 नॉटिकल मैल वाठारांत प्रवेश बंदी, बोटी बार्जींक शिटकावणी. सिक्किमांतले नाथुला टुरिस्ट स्पॉट वाठारांत प्रचंड हिमस्खलन, 7 सोंपले, 11 बेपत्ता, कितलेशेच अजूनय अडकल्यात. झुजा पावंड्यार सोद मोहीम सुरू. अरुणाचल प्रदेशांतल्या 11 सुवातेंचेर चीनाचो दावो. चीनी नांवां केली रिलीज. 5 दोंगर, 2 न्हंयो, 2 उक्त्यो, 2 लोकवस्तीच्यो सुवातांचो आस्पाव. भारतान दावो मारलो भायर, दिली शिटकावणी. चीनान जारी केल्या अरुणाचलांतल्या 11 सुवातांचे चीनी नांवाचे वळेरेवेल्यान काँग्रेसीचो मोदी सरकाराचेर परत चढाई. चीनाक क्लीन चीट काय म्हूण खरगेचो प्रधानमंत्र्याचेर बाण. मार्केट पॉझिटिव्हार बंद. सेन्सेक्स 625 पॉयंट वाडून 59,712 चेर बंद. निफ्टी 17,559.